कमिटी जी आसा म्हादय न्हंयचे संबंदी प्रवाह कमिटी जी आसा ताजी पयली मिटींग हांगसर 13 फेब्रुवारीक जाल्ली गोंयांत. त्या कमिटीची प्रवाह कमिटीची पयली मिटींग 13 फेब्रुवारीक जाल्ली. ताजे नंतर ताणें आमकां लेटर धाडलें की ऑफकोर्स आमी तांकां 3-4 लेटर धाडली. आमी जे आसात पळय न्ही आमच्या ऑफिसांतल्यान तांकां एक लेटर गेलें 29/8/23 29/8/23 की जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें अशें म्हणून. ताजे नंतर मागीर रिमांयडर धाडलो आमी तो 25/10/23 नोव्हेंबराच्या 25 तारखेक हो रिमांयडर धाडलो जॉयंट इन्स्पेक्शना संबंदी. ताजे नंतर मागीर तिसरें लेटर आमी जें धाडलें ते 10/12 डिसेंबराच्या 10 तारखेर आणि 22/3 कन्नड धनगर हे चौथे लेटर. अध्यक्ष साकवाचो मातेच्या इश्यूचेर गोंयांत रावपी कन्नड लोक गोंया वाटेन म्हणून कन्नड धनगर 22/3 समाजाचो अध्यक्ष मार्चाच्या म्हयन्यात. मागीर ताका इन रिस्पॉन्स टू दीस ताणें आमकां लेटर केल्लें आसा की आमचे हे दिवचो तिनूय स्टेटीक महाराष्ट्रा कर्नाटका आनी गोवा तिनूय स्टेटीक म्हटिल्लें आसा की तुमी तुमचो प्लॅन विजीट प्लॅन जो आसा पळय न्ही तो करून दिवचो अशें म्हणून. बेजिना विजीट करताले खंय खंय विजीट करताले वगैरे आमी दिवपाक जाय. कर्नाटका गव्हर्मेंटाक दिवपाक जाय आनी महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटाक दिवपाक जाय. आमचो रिपोर्ट जो आसा पळय म्हणजे रिक्वेस्ट आनी सजेशन जे आसा पळय न्ही ते सोमार दीस सांजचे आमी दितले. बेजिनाक जेन्ना बेजीन स्टडी म्हणजे फॅमिली रायजेशन वीथ हें म्हटलां ताणी बेजीन फॅमिली रायजेशन वीथ मादई बेजीन अशें म्हटिल्लें आसा. आनी त्या अनुसार मागीर आमी आमचे नजरेन खंय खंय वचपाक जाय ते आमी सजेशन जे आसा पळय न्ही चड करून लेटस्ट बाय मंडे इवनिंग किंवा सोमारा सकाळ फुडें आमी दितले. महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटान दिल्लें आसा कर्नाटकान दिवं ना अजून. हां तिगांनी वेगवेगळे दिवपाक जाय आपले आपले वेगळे वेगळे दिवपाक जाय पूण ते जाता तितले बेगीन दिलें की बरें न्ही आमकांय बरें. सो आमचे जे आसा पळय न्ही ते सोमार दीस आमी धाडटा सोमारा सांजचे किंवा लेटस्ट बाय ट्युजडे मॉर्निंग ते तांणी थारावप. प्रवाह कमिटीचे चेअरमॅन जो आसा पळय न्ही ते मागीर एखादी तिनूय स्टेटीचे रिप्रेझेंटेटीव आपयतले हांगसर जस्ट टू डिस्कस आनी फायनलायज द प्लॅन. कारण तिगांची वेगळी वेगळी सजेशन आसतली. ते म्हणटाले हांगा या दुसरे म्हणटाले आनी खंय या तिसरे म्हणटा आनी खंय या अशें तिगांचे सजेशन वेगवेगळे आसूं शकतात. आनी त्या अनुसार मागीर एखादी प्रवाह कमिटी चेअरमॅन आसा पळय ते एखादी हांगसर मिटींग घेवंक शकता तिनी रिप्रेझेंटेटीव ऑफ ऑल द 3 स्टेट्स. आनी मागीर फायनल प्लॅन करून मागीर डेट आमकां दितले की अमके दिसा वचपाचें अशें.